Welcome to GOA365 English News Bulletin. I am Brian Sequeira and these are the headlines. Residents, including the local MLA and Agriculture Minister Ravi Naik, demand that PWD Minister inspect the long-pending sewerage at Ponda. Say they are suffering for 6 years from bad roads. Garbage in Kansauli is piling up. Panchayat Ghar looks like a garbage dump. Urgent compromise between locals, body needed to sort issue out. Goa may get thunderstorms accompanied by strong winds, rain today, tomorrow, even as heat wave conditions affect 7 states. Ironically, minimum temperatures to remain between 34 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. Now for the news in detail. The Swachh Bharat Abhiyan initiative is being pushed by the government for over 4 years now, but it does not seem to have reached the Kansauli Panchayat. It's so bad that the entrance of the Panchayat looks like a garbage dump. The reason for this is the disconnect between locals and the Panchayat. Here's a special coverage by our reporter from the Kansauli village Panchayat. Watch. तुम्ही चित्ता आसतले की खंय तरी हांव गार्बेज सेग्रिगेशन सेंटरार आसा नाल्यार गार्बेज प्लांटार आसा ना हांव आसा आयज कासावली आरोसी आनी कुयेली पंचायती कडेन आनी ते पंचायतीच्या भायरूच दारानूच हे गार्बेज कलेक्शन सेंटर आसा एज वेल एज थिंगा ते सेग्रिगेशन करतात. गार्बेजचो इशू अख्ख्या गोंयाभर आसा आनी तो सगळे कडेच आसा पण ह्या पंचायतीन खंय तरी दिसून येता की हेंच्या कडेन गार्बेज सेग्रिगेशन सायट ना कलेक्शन सेंटर ना जावं मटेरियल रिकवरी सेंटर ना. त्याच्या खातीर फाटली कितकीशीं वर्सां तेंच्यांनी प्रयत्न केले. हांगाचे सरपंच डिफरंट सरपंच जाले जावं पंचीस आसले तेंच्यांनी हातभार केलो पण हांगा जी गार्बेज आहा ही तेंच्या कडेन खंय तरी सेग्रिगेशन सेंटर जावं कलेक्शन सेंटर या ट्रिटमेंट सेंटर नासल्या कारणान तेंच्या कडेन हो इशू सॉर्ट आउट करूंक जावंक ना. इशू इतकोच आहा की ज्या जाग्यार ते जागे पळयतात थिंगा एक तर लोक ओपोज करतात नाल्यार एक तर थिंगा आसले प्लेस तांकां सुटेबल आसना आनी जे एप्रुवल मेळना जावं सेग्रिगेशन सेंटर नासल्या कारणान तांकां आयच्या गेल्या कितलेशेच म्हयने ज्या पर्यंत आयकलां ती ही सेग्रिगेशन सेंटर तेंच्या पंचायती फुडल्यान आहात. लोक हांगा पंचायतीन वेरियस कामां घेवन येतात पण तांकां ही कामां आपली ह्या पंचायतीन येतना हे गार्बेजीसून वयचें पडटा आनी गार्बेजीक फेस करची पडटा. हेंची सरकारा कडेन मागणी आहा की हांकां बेगीनच्या बेगीन एक खंय तरी गार्बेज कलेक्शन सेंटर या ट्रिटमेंट प्लांट दिवची विलेज लेवलार नाल्यार तर एक तर स्टेट लेवल या डिस्ट्रिक्ट लेवल या तालुका लेवल खंय तरी एक गार्बेज कलेक्शन सेंटर जावचें तेंची मागणी आहा. जेन्ना आमी तेंच्या कडेन विचारपाक गेले पंचायतीन बट दे रिफ्यूज टू स्पीक ऑन दीस कॅमेरा बिकॉज शॉर्टली देर वील बी द इलेक्शन्स इन कमींग मंथ जुनान इलेक्शन्स आहा म्हण डिक्लेअर ऑलरेडी जाल्ले आसा सो इलेक्शनाचे हेतून ते उलोवपाक नाकारले बट तेंच्यांनी ऑफ द कॅमेरा सांगला की वी हॅव सीन लॉट ऑफ सायट्स बट लोकांचे ऑब्जेक्शन आसल्या कारणान तांकां थिंगा ट्रिटमेंट प्लांट घालूंक मेळना आनी बिकॉज ऑफ दॅट आयच्या दिसा ही गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट म्हणून येता या सेग्रिगेशन सेंटर कितेंय नांव दिवंक जाता पण ते हांगा आयज पंचायतीच्या दारान आसा जेणे करून लोकांक जे हांगा येवपी आपली कामां घेवन तांकां जायतो त्रास जाता. प्रश्न इतकोच आहा की येता ते इलेक्शन जावच्या पयलीं जर हे सेग्रिगेशन सेंटर या कलेक्शन सेंटर जावंक ना जाल्यार ही फुडल्या कोड ऑफ कंडक्टान ही गार्बेज अशीच उरतली आनी ह्या पावसान ही गार्बेज सगळी रस्त्यार पुडीक आनी मिक्स जातली आनी गांवच्या लोकांक मात त्रास जावपाचो. GOA365 खातीर हिरू महाले कासावलीच्यान. Though the BJP has officially not started its campaign for the Lok Sabha election, the preparations have started. BJP State President Sadanand Tanwade spoke to GOA365 where, though he was circumspect about the preparations, admitted that the outreach programs were on and that they were also inducting people, in stark contrast to the opposition. Here are the details. The BJP won 20 seats on their own in the recent assembly elections despite major anti-incumbency. But it looks like the party is not resting on its laurels and has already started preparations for the Lok Sabha. And though the soon-to-come Panchayat elections are not on party lines, also getting ready for them even as the other parties trying to put their house in order. सदोदीत कारण कशें आसा आमी निवडणुकी पुरतें काम करनात तुकाय खबर आसा. 6 एप्रिलाक आमचो फावंडेशन डे जालो. 6 एप्रिल ते 20 एप्रिल पर्यंत आमचे वेगवेगळे कार्यक्रम चालू आसतले 15 दीस. येणाऱ्या मे महिन्याच्या दरम्यान कारण आमचे भारतीय जनता पार्टीच्या केंद्र सरकाराक 3 वर्सां पूर्ण जातात आणि त्या निमित्तानूय आनी बरेचशे कार्यक्रम येवपाचे आसा.
आणि त्यामुळे आम्ही केवळ निवडणूक समोर धरून काम करता अशें ना, आमी सदोदीत 24/7 आमी सदोदीत काम करतात, केंद्र असत किंवा स्टेटी असत, कारण आमी केवळ निवडणुकी पुरती काम केल्याने मगी बसता अशें ना. आणि म्हणूनच तर मोठ्या प्रमाणात वेगवेगळ्या फिल्डांतले लोक सुद्दां भारतीय जनता पार्टी कडेन येवपाक लागिल्ले आसात. आणि म्हाका खात्री आसा की एक पळोवपाचो राजकारणान पळोवपाचो एक दृश्टिकोन ज्या वेळाचेर बरे लोक पार्टीन येतात त्या वेळाचेर एक पळोवपाचो दृश्टिकोन सुद्दां बदलपाक जाय आणि बरे लोक हे राजकारणा भितर येवूं जाय आणि एक कॉन्फिडन्स जे जाता, कारण एक दिसूं जाय की प्रत्येकाक कांय लोक वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान समाज जशें आतांच आमचे डॉक्टर मिलिंद देसाय हांच्यांनी सांगलें, कारण आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या मेडिकल सेलाचे वेगवेगळे कार्यक्रमा भितर त्यांचोय पार्टिसिपेशन वेगवेगळ्या हातूंत जाता, त्यावेळेर तांकांय दिसलें आपण वेगवेगळ्या हातून मदत करता तर आपल्याक एक ह्या प्लॅटफॉर्मा भितर जर काम केलें आसत जाल्यार एक सॅटिस्फॅक्शन आपल्याक मेळपाक शकता, हें तांकां दिशिल्लें आसा. Opposition Congress, who lost miserably, is now trying to bring some major changes and strengthening party on grassroots. While there is major exodus in TMC with its president Kiran Kandolkar resigning from the party. गोंय TMC म्हणून हांव जो अध्यक्ष आसलो, आमी ठरयलें की TMCचो राजिनामो दिवप, कारण गोंयान अशें कळोन येयलें इलेक्शन जाले उपरांत इलेक्शनाच्या टायमार थोड्योश्यो गजाली आमच्या लक्षात येयल्ल्योच, पण ना इलाज आसता. एकदां पावल फुडें मारलें की फाटीं मारप हें खंय तरी शक्य जायना. आनी तेकाच लागून आमी जे तुफान संकराकसून येयले, जे कितें घडलें त्या टायमार आमी सगळ्यांनी मेळोन ताका तोंड दिलें. पूण आयज इतले दीस जाले उपरांत आमी शांत आसले, पूण आयज ठरलेलें आहा की हे पार्टीक गोंयांत फ्युचर ना. TMCची जबाबदारी जी आहा ही आयपॅक म्हणटा ते एक जी पॉलिटिकल स्ट्रॅटेजी करपी जी कंपनी आहा हे कंपनीक दिल्ली, आनी हे कंपनीचो सर्वे सर्वा हो प्रशांत किशोर आहा. सगळ्यान पयलीं जर हांगासर कोण फेल गेला जाल्यार TMC वचोंक ना. जे आमी कॅन्डिडेट म्हणून जे आसले ते आमी खंयच लोकांकडे फेल वचोंक ना. Even though AAP has managed to get their 2 MLAs elected, there is no major movement seen in the party. William Rodriguez for GOA365 from Panaji. Are casinos set to finally follow the rest of the world regarding regulations? After the Chief Minister's announcement of a gambling commissioner, member of the GST Council and Minister Marvin Godino said that the government was planning to adopt the best practices for the gambling industry in the country which are adopted by the rest of the world. Marvin said that there would be a discussion on this during the GST Council meeting on 2nd May. The meeting of the group of ministers will decide on taxation and rationalization as well as rules for gambling, he said. Marvin is part of group of ministers along with ministers from other states who will give their suggestion to GST Council, the body which will take decision in this regards. There is a meeting of the group of ministers on 2nd of May to be held in Delhi, where the group of ministers will decide on the taxation, it will decide on the rationalization and adopting the best practices in rest of the world what is adopted by the casino industry, by horse racing, by online gaming, by fantasy games. All these things will be decided at that particular meeting. I am there on that committee, just as I have been earlier on 4 other group of ministers. I am working on this group as well. So we will give our recommendation to the fuller council, that is the GST council, which is the final authority to decide what is going to be adopted in finality as far as all these activities are concerned. Amar Chavaria for GOA365 from Porvorim. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. With 15 days until the inauguration, Mormugaon's new Olympic-grade pool is still riddled with issues. Dotted with bird droppings, this pool is also directly accessible to those living nearby. These issues, however, pale in comparison to the foul smell that surrounds the area. Neighboring Mormugaon's biggest garbage dump site, the Olympic pool might not be able to attract any swimmers on account of the foul smell. Here are the details. पूल
हैंडओवर तो अभी मई के फर्स्ट और 10 के बीच में हो सकता है। और प्रॉब्लम अगर बात करी जाए तो गार्बेज का एक है जो बास बहुत आता है। और जैसा कि आपने कहा कि रेजिडेंशियल एरिया है तो डायरेक्ट एक्सेस है, तो उसका हमने बात की हुई है, तो उसका सलूशन जल्दी मिल जाएगा। लेकिन अभी मेन प्रॉब्लम है गार्बेज का, उसका कुछ करना पड़ेगा क्योंकि उसको इनॉग्रेशन से पहले तो करना चाहिए। और जैसे कि आपने कहा बर्ड्स भी है, वो आके यहाँ पे पानी में गंदा करते हैं, तो वो भी ठीक नहीं है। और बाकी सब तो ठीक है, सिर्फ वो गार्बेज का एक प्रॉब्लम। ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होता है, स्मेल आता है। ब्रीदिंग में उतना नहीं होता, लेकिन स्मेल से परेशान हो गए हम लोग सब लोग जो भी काम कर रहे हैं इधर। ब्रीदिंग का उतना प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आगे अगर कंटिन्यू रह गया तो हो सकता है ब्रीदिंग का भी प्रॉब्लेम। आम्ही आता असा सड्या वयल्या ऑलिम्पिक कॉम्प्लेक्स जे आहा स्विमींग पूला खातीर स्पेशल केल्ल्या, जे नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलचे स्विमींग कॉम्पिटिशन जावपाचे आहा त्याच्या खातीर स्टेडियम बांदलेलो आसा आनी स्विमींग पूल बांदलेले हांगा 3 स्विमींग पूल आहात। एक बेबी पूल हा, एक 2.5 मिटराचो पूल हा जो रेसिंगे खातीर आसता, आनी तिसरो आसता तो डायविंगे खातीर जो 4.5 मिटराचो आसतलो। सगळे बरें हा, स्टेडियम एकदम बरो दिसता, पूण हा एकूच प्रॉब्लेम हा म्हणटा तो गार्बेज। हांगा शेजाराक जो म्युनिसिपालिटीचो गार्बेज आहा, मुरमुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो गार्बेज आहा तो कितलीशींच वर्सां हांगा लायींग आसा, लिगसी वेस्ट आहा, आनी तो क्लियर जायना आनी तेचो वास येता। जर हांगा नॅशनल लेवलचे हांगा गेम्स जातले जाल्यार ते पयलीं क्लियर जावपाक जाय, बिकॉज जे हांगा प्लेयर्स येतले, एथलीट्स येतले तांकां ह्या वासाचो त्रास जातलो, तांकां खातीर ब्रिदिंगेक प्रॉब्लेम जातलो आनी हे एप्रूव जातलो काय ना हो मोठो प्रश्न आहा। बिकॉज जर हांगा ऑलिम्पिक्साचे आनी जे नॅशनल गेम्स जाता जाल्यार पयलीं ते येवन पळयतात ग्रावंड, पूण तेन्ना ते सिलेक्ट जातले काय ना हो मोठो प्रश्न आहा। तेन्ना ऑथॉरिटीजान हेचेर पयलीं हे कारवाई करपाक जाय आनी ते पयलीं गार्बेज आहा ती सायडीक काडपाक जाय। दुसऱ्या सायडीन पळयत जाल्यार हांगा रेजिडेंशियल एरिया ती खंय तरी कवरींग ना, त्याच्या खातीर लोकांचे डायरेक्ट एक्सेस हांगा खंय तरी जाता, तो एक प्रश्न आहा। आनी हांवें पळयता की हो जो स्टेडियम आहा हांगा कबूतर, बर्ड्स हे चड जाल्ल्यान हांगा बसतात आनी त्याच्या खातीर स्विमींग पुलानूय ते आतां न्हातानाय दिसून येतात। सो हेच्या खातीर जे एथलीट्स येतले, जे स्विमर्स येतले हांकां जायतो त्रास जावपाचो। आयकूंक येता की 30 तारखेक नाल्यार 15 तारखेक मे म्हयन्याच्या हे इनॉग्रेशन जावपाचें, पूण इनॉग्रेशन जावच्या पयलीं हे सुटावो, गार्बेजचो सुटावो, सो बाकीचे जे इश्यूज आहात हे सुटावो जातलो काय ना हो मोठो प्रश्न। आनी तो सुटावो केल्यारूच ह्या स्विमींग पुलाचो खरो उपयोग जातलो, नाल्यार हो व्हायट एलिफंट जावपाचो चान्सीस आसा। गोवा365 खातीर हिरू महाले, वास्कोच्यान। The special meeting of Margao Municipal Council turned stormy over shop rent rates. Today, councillors raised a hue and cry alleging that shops were rented out at a very low rates. After a lot of back and forth, the chief officer said he would look into hiking the rates. Here's more on this. Margao Municipal Council held a special meeting to discuss the issue of 2 shops at Gandhi Market. The same meeting was scheduled on 4th April. However, it did not happen due to lack of quorum. Councillors raised the objection saying that these 2 shops were being given at very low amount and alleged that this was being done due to vested interest. Opposition councillors and the chairperson were involved in a war of words on the issue. हाका काय अर्थ ना। अंडर सो खुबशे कायद्यांनी ही दुकानां 2007तल्यान बंद आसात। आनी कितें तरी आतां एफर्ट्स करपाचे, कितें करपाचें म्हणून ह्या लोकांनी सांगून ती आतां टेंडर म्हणून केल्यात। जे पेपर कोण वाचना त्या पेपरान दिल्यात, कोणाक कांय खबर ना कितें केलां म्हणून। आतां सीओ म्हणटा खंयचे तरी PWDचेर व्हॅल्युएशन हाडलां, कितें केलां। तुमी सांगात म्हाका, जी भाड्याक जी वस्त दिता गांधी मार्केटा सारक्या जाग्यार तिची डिप्रिसिएशन खंय जाता, तिचे सदींच वयर सरपाचें, सकयल पडपाक कांय ना भितर। म्हणटकर हें कोणाचे तरी इंट्रस्टाक, कोणाचे सेफगार्ड करपाक, कोणाचो इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपा खातीर हें सगळें चालू आसा। दीस इज रॉंग, हें अशें करूं जायना। म्हजें तरी मत अशें की म्युनिसिपालिटीक 2 पयशे कशे वाडटले तें पळोवपाचें। हांवें आतां सीओक रिक्वेस्ट केला, ताचे कडेन खुबशे पावर्स आसात, ताका सांगलां हांवें ते दोनी पार्टीक आपय नेगोशिएट कर आनी एक 10-15 हजारा पर्यंत जरी ते वता मिनिमम, जाय ते रेंट वाडोवन घ्या। एक पळय तो PWD कोण इंजिनियर एल्विस डिसोजा काय कोण म्हणून तो काडटान 1890 रुपीज काडून तुका आमचे हे करता, कोट करता हांगा आनी धाडटा, आनी 2007 4,500
तो चल्ला कितें टोटल फुडींग मनाचें राज्य चल्लां ताका रेव्हेन्यू वाडोवपाचो ना न्ही आमचे रेव्हेन्यू वाडोवपाक सीओन जावं सीपीन रेव्हेन्यू वाडोवपाक तांकां ते चॅक करपा तेंच्यांनी रेट मायज दी म्हणपाची तुमी जाणा मरे पत्रकार हे गांधी माडे 1890 रुपया हा म्हणजे टोटल फुडींग मनाचें राज्य चल्लां आनी सगळे सामील आसा हितून एलिगेशन करता आतां आमची येतली मिटींग चलता रेकॉर्ड करपाक स्टाफ ना सगळे जाणां चलता फाटल्यान कोण आनी एकलो भुरगो एनरॉय काय कोण तो भुरगो तो रिकॉर्ड करतात वेस्टो स्टाफ आसा टेम्पररी लोक आयकता आमी ठरयतले आमी जे ऑपरेशन आसता ठरयतले वतले तांकां सगळे कडेन दिवपाना जॉब आमी म्युन्सिपालिटीची फकाणां जाली मरती तुमी सगळे त्रास करतात आनी हे काडटान तुमकां जाय ते सेटिंग करून शॉपा दिता. Procedure of the auction was proper. The resolution was passed. There the auction was proper. Procedure was proper. So the resolution was passed in favor. In favor of auction. आणि काउन्सिलराचें म्हणणें आशिल्लें की फुडली 2 शॉपां उरल्या ताका सेम रेंट आसतलें काय PWD have the decision. What PWD says they have to follow. Chief Officer Agnella Fernandez said the base rate of auction was fixed by the PWD and the shops were given to the highest bidder. But I personally feel that the rate is low and will seek to increase it, he said. The auctionaचे base rates were fixed as per the rates submitted by the PWD. So base rate दिवन आमी ऑक्शन केल्लें पूण आमचे काउन्सिलर बरें दिसता म्हणटा कितें एट द टायम ऑक्शन कोण मनीस बीड केल्ले हायेस्ट बिडर आहा ताका आमी दिला एक 5200 आनी 5700 कितें जाला रेट ते बरें रेटी पूण आज पासून एक काउन्सिलर दिसता कितें तो रेट आहा तो टू लेस म्हणून जाल्यार म्हाका एक डिस्क्रिप्शन पावर आहा सो आय विल आस्क द पार्टीज टू कम फॉर अ नेगोसिएशन एंड टू रेज टू एटलीस्ट डबल द रेट that I will do it. म्हाका दिसता पर्सनली दिसता इट इज टू लेस म्हणून पूण आय हॅव टू कितें PWD कितें रेट्स आहाय वी हॅव टू फॉलो द रेट्स देर इज नो एनी प्रोसिजरल लॅप्स कांय ना तितून. Sandeep Tekar for GOA365 from Margao. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. When will the sewerage work including the plant be completed in Ponda? Questioned Ponda residents, including the local MLA and Agriculture Minister Ravi Naik. In fact, Ravi Naik has demanded that the PWD Minister inspect the long pending work on the plant at Ponda. Here are the details. It's 6 years since Pondites are suffering bad roads due to the long pending sewage work. The road is in the worst of condition at Dark Ponda on account. Ponda MLA and Agricultural Minister Ravi Naik expressed concern over long pending work. He said the Ponda roads were deteriorated due to long pending work on sewage network and lack of planning and execution. PWD engineer Fatte said the Ponda constituency roads will be hot mixed by costing around rupees 6 crore. कळ्या वयता आनी थंयच्यान परतो कामत हॉस्पिटलाक वयता हो टोटल 90 लॅक्साचो इस्टिमेट आशिल्लो आनी जेन्ना टेंडर केलें आनी ते टेंडर 69 लॅक्स हे टेंडर जाला आनी ते कॉन्ट्रॅक्टर म्हापशेचो परब येयलो न्ही परबाक पुशेक पडना आनी तेजें काम खूब पयलीं जावपाचें पूण आयज मागीर अशें डिले जालें आनी तें आयज काम सुरू जाता आनी आयज एक रोखडेच कंप्लीट करतलो आनी हो रस्तो सामको खराब जालो आनी खराब जालें कित्याक लागून तर कोणा लागून न्हू सिवरेज जी घातल्या ते सिवरेज लागून सगळे फोंडेचे रस्ते जाले खराब जाले आनी ते आतां हळू आतां उरल्यात इवन खटबाबा उरला सगळे कडेन आनी ते सिवरेज जी हाका लागून इवन ते भितर वयता हे माती भितर वयता आनी ते लॅम्प दाखयता आनी सिवरेज लागून ते परते करचें पडटा हे सिवरेजीचें काम जें आसा तें सारकें ना आनी सिवरेजीचें काम जें आसा पळय आसा ती वेवस्थीत हें करपाचें छत्री घालपाचें हें घालपाचें फक्त माती घातल्या ताका भितर वयता आनी परते ताका हें घालचें पडटा आनी हें आयचें हें काम पुरशा उरलेलें तें अर्दें जालें मेन रोड जालो सगळें आनी हें उरलेलें आयज जाता आनीक परत केन्ना पासून कंप्लीट जाता पात्रांव सिवरेज न्हू लास्ट इयर कंप्लीट जाता म्हणलें अंदू जातलें तरी ह्या वर्सा 16 सुरू जाल्लें 16 आनी 22 वर्सां जालीं इल्लेच फोंड्याक पूण आजून जायना म्हणून तांणी सारकी स्टडी करूंक नाशिल्ली ती सारकी स्टडी करची आनी सारको रिप्लाय दिवचो उत्तर दिवचें बाबा
अंदाज कितले कॉस्ट टोटल इट विल बी अराउंड 6 crores आणि ऑल म्हणजे ते स्प्लिट अप केल्ले आसा टोटल 6 crores अराउंड कोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी इंटरनल रोड्स. Krishna Naik for Goa 365 from Ponda. Now for the weather. IMD warns of thunderstorms accompanied by strong winds, rain and thunder in isolated areas today. Meanwhile, light to moderate rain may be experienced in other areas. The maximum and minimum temperatures may remain between 34 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. Sangay and Valpoy were the only regions to receive rainfall in the evening yesterday, despite predictions of rainfall in Sattari, Sangay and Dharbandora. While rainfall activity continues, maximum temperature is not expected to change over the next few days. The weather is likely to remain very dry from the 30th of April to the 2nd of May. No weather warnings have been sent out so far. However, a fisherman warning has been issued for those along the Maharashtra-Goa belt today. Thunder showers, rain and lightning expected on the 28th and 29th. Maximum temperature to remain stable for the next 4 to 5 days. Maximum and minimum temperatures to stay between 34 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. Dry weather likely from the 30th of April to the 2nd of May. No weather warnings issued. Fisherman warning for Maharashtra-Goa coastline. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.